क्रिस्ता जेजूचे मरण समरता ताचे पुनर्जीवन पण बरकता ताच्या येण्यात आमी अत्रेता निस्ते मोगासून आलता सल्यामी घरा देवाच्या मेळ्यांनी बांदात एक बोटाच्या संगी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या भेटूया बली देवाक मोगाच्या. बाबा भयणीनो भुरग्यानो तुमकां सर्वांकी बरो दीस बरी सकाळ मागोवन ह्या मिसाच्या बलिदानाक स्वागत म्हणटा. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें मेळिल्ल्या सरूपकारांक देवा कर्गान जावन दितात. जेरल्ड सिक्वेरा, हेनरी सेरावो, जोझफ सेरावो, तेरेजा फेर्नांडीस, डॉरोथी डिसोजा, तेरेजा क्रास्टा आनी कुटुंबाच्या तेसांवा पासत घरचाल मांग सासन विशव मागता. स्टेला डिसोजा, फ्रांसिस मास्करेनस, लारा मारिया रॉड्रिगस आनी कुटुंब, लॉयड डिसोजा, लॉलिटा मनेझस आनी कुटुंब, तशेंच देवादेन फ्रँकलिन मार्सेलिन मायकल साल्डाना, सिरिल साल्डाना, वॅलेंटीन डिसोजा ह्या आमच्या बाबा भयणीच्या सासन विशव पासोती ह्या मिसा वेळार आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय म्हणजे मोगाच्या बाबा भयणीनो आमी वर्साचो 32वो 30 आनी दुसरो आयतार संभ्रमूंक हांगासर आसा आनी 2 आयतार उरले. येवचो आयतार 33वो, त्या उपरांत क्रिस्तरायाचें फेस्त, त्या उपरांत आमी देवस्तुतेचें 9वें वर्स आरंभ करता आद्वेंताच्या पयल्या आयतारा. वर्साच्या अकळेक आमी आसा देवस्तुतेच्या आनी ह्या वेळार पवित्र सभा आमकां आमच्या जिणयेचें अंत, संवसाराचें अंत आनी जेजूचें दुसरें येणें हाका तयार रावूंक आनी आयती रावूंक उलो दिता. 10 जाणां देडयांची ओपार आज आमी आयकतल्या. बुद्धवंत लग्ना साला भितर सरल्यो आनी थंयसर संतोश भोगूंक पावल्यो. बुध नाटलेल्यो त्या लग्ना साला भितर वचोंक सोकोंक नात. मात्र न्ही, होरे ताची कठोर उतरां हांव तुमकां वळखना म्हणली उतरां तांकां आयकूंक मेळ्ळीं. सर्गींचें राज आमचो उत्सव आनी जेजू जावन आसा आमचो होरेत. ताका आमी मेळच्या खातीर ह्या संवसारांत सदांच आयतीं आनी जागृत रावूंक जाय. बावडताचो दिवो पेटलोलो तो सदांच आमी जळटो सांबाळन सोम्याच्या येण्याक ताका मेळच्याक आमी राखून रावूंक जाय. सबार फावटी आमच्या संवसारी राटावळींत आमी बुडोवन गेल्ल्यान आमची तयाराय बरी जावंक ना. देवाची काकूळट बोगसाणें आमी मागया आनी आमी मिसा वेळार मुखल्या आमच्या जिणयेन सदांच आयतीं रावूंक, जागी रावूंक देवाचो आदार कृपा आमी मागया. आमच्या पातकांची दूख धरन देवाची काकूळट मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर्पदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बवड अपराध. ह्या पासून भगवन सदांच सांगवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्याका पुतकर, सोम्याका पुतकर.
काकुकर Krista kakuker Sonya kakuker Sonya kakuker महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती Taca ista संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गिंच्या राया सपत्वेदान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या खोल वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोनिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुता सोनिया देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्व पदवेदारा देवा आमच्या कनवळ्या बापा आमच्या वयली सगळी विघ्नां पयस कर अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच अडकळ नासतना कुशाल मनान तुजी साकरी करूंक आमकां कुरपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. जाणवायेच्या पुस्तकांतले वाचप जाणवाय पडसळीत आनी अक्षय तिचो मोग करतेल्यांक तिची वळख जाता तिका सोदतेल्यांक ती मेळटा आपुणूच पयलीं फुडें सरून आपणाक आशेतेल्यांक आपली वळख करून दिता तिका सोदूंक सकाळीं फुडें उठतेल्यांक कसलीच अडचण आसची ना कित्याक ती ताच्या दारा कडेन बसतली आनी म्हणटली तिचे विशीं नियाळ कोर्सस संपूर्ण समजणी तिचे पासत जागरण करता तो चिंतेंतलो मुक्त जातलो कित्याक आपणाक योग्य आसलेल्यांक सोदूंक तीस भोंवता आनी तांकां तांचे वाटेर मैपसान दिश्टीक पडटा आनी तांच्या सगळ्या योजनांनी तांकां भेटता देवाचें उतर हें मुझा
तुका म्हजो आत्मो ताणेता उदक नासलेले सुखी धरणी परी मुझी कूड तुका लालेता मुझा सोम्या मुझा देवा तुका मुझो आत्मो ताणेता तुझ्या मंदिरात तुका हांव दिश्ट उबारता तुझी पदवी आनी महिमा देखून हांव आशेता तुझ्या मोगाचो अनुभव जिवा प्रास श्रेष्ठ मुझी वोट तुझी महिमा वर्णिता मुझा सोम्या मुझा देवा तुका मुझो आत्मो ताणेता मुझा सोम्या मुझा देवा तुका मुझो आत्मो ताणेता साम पावलून तेस्सलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप। भावा भयणीनो, मरणाचो विशेव घेतलेल्यांची खरी स्थिती तुमी जाणा जायजय म्हूण आमची अपेक्षा। तेन्ना तुमी बरवसो नातलेल्या हेरां बरी खंती बरी जावची नात। जिसू मेलो आनी परत्यान जिवंत जालो हें आमी सतमंताव जाल्यार ताचेर विश्वास दवन मेल्ल्यांकी जिसू सवे देव जिवंत उठयतलो। सोम्याचीच शिकोण म्हूण चिंतून आमी तुमकां सांगताव। सोमी परत्यान येसर आमी जिवंत उरलेलीं ती मेल्ल्यांच्याकी मुखार आसची ना। फर्माणेचे गरजवणेक श्रेश्ठ बडव्याच्या उल्याक आनी देवाचे तुतुरेच्या आवाजाक सोमीस स्वतः सर्गींतावन देंवतलो। तवळ क्रिस्तांतय विश्वास दवन मॉर्न गेल्लीं पयलें उरतलीं। उपरांत आमकां तवळ पर्यंत जिवंत उरलेल्यांक तांची सांगाता अंतराळार क्रिस्ताक मेळोवंक कुंपाचेर उखल व्हरतले। त्या नंतर आमी सदांच सोम्या सांगाता आसतल्या। देखून हें सांगून एकामेकाक बुजवण दिया। देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार। आपले परजेची भेट करून आमचे मोदे उठला देव आपले परचेची भेट करून गायला। Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो। तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या। जेजून आपल्या शिसांक ही एक वपार सांगली। देवाचे राज्य हे परी म्हणयेत। 10 जणी देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो। तांचे पैकी 5 बुध नातल्यो आनी हेर 5 बुदवंत। बुध नातलेल्या 5 आपले बगलेक दिवे खाण गेले,
पूण तेल घेतलें ना. पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कळसुळांनी तेल घेतलें. होरेतान येवंक गळाई केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मोद्यान राती एक बोब जाली. आळे होरेत आयलो ताका मेळोंक येया. इतलें आयकतच त्यो सर्व देडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बूद नातल्यो बुदवंतां लागीं म्हणाल्यो, तुमच्या लागीं आसा त्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया, आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या सरशीं वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी मोलाक घेवंक म्हूण थिंग गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच आनी आयत्यो आसलेल्यो देडयो ताचे सांगाता लग्ना साला भितर सरल्यो आनी दारवटो धांपलो. थोड्या वेळान उरलेल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना, तुमी कोण म्हूण हांव नेना. देखून तुमी जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेणांत. देवाचें उतर हे. वाकळली तुका ख्रिस्ता. क्रिस्तथई मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सुमार 19 शतमाना आदीं 1900 इसवे आदीं 1900 वर्सां आदीं इटलींत माउंट वेसिव्युस एक ज्वालामुखी उबजाल्लें. पॉम्पे शहर सगळें त्या ज्वालामुखीच्या दुवरान बुडोवन गेलें. तो दुवर म्हळ्यार असो उपसो दुवर न्हय, तो लंकड कडयल्यार कशें तें पडटागी त्या तराचें थंयसर तो गोबर वट्टूक जालो. सुमार 18 फीट शहराच्या वयर तो गोबर आयलो आनी व्हडलो पर्वत जालो. भितर आशिल्ली सगळी जिवी मरण पावली. थोड्या वर्सां उपरांत संशोधकांनी थंयसर संशोधन करता आसतना तांकां बारी विजमीत बगचे संगती पळोवंक मेळ्ळे. करपोन गेल्लो युंगळो जाल्लो ब्रेड, फळ वस्तू आनी ताच्या किसड थोड्या मनशांची तांकां स्थिती थंयसर. एक आवय तरणाटी आपल्या नेणट्या भुरग्याक हृदयाक दामून घट्ट धरलेलें एक दृश्य, एक निर्जीव कूड तांकां पळोवंक मेळ्ळी. भोवशी ती आवय त्या वेळार आपल्या भुरग्याचो जीव वाचोवच्याक प्रयत्न करताली, कोण ना. एकलो सोजेर ताची कितेंगी शस्त्रां घेवन बारी नेट्टू उबा रावल्लें एक दृश्य, एक कूड थंयसर. भोवशा तो ताची ड्युटी करनासलो, कोण ना. आनी एक दृश्य, एका व्यक्तीच्या हातान तालवार, ताच्या पांया मळा भांगाराची रुपयाची नाणी आनी कुशीन एक 5 मोडीं पडलेलीं. अर्थ जावंक पुरो ते 5 जाण लुडकार चोर आनी तांणी लुटून व्हरता आसतना ह्या मनशान तांकां जिवीशी मारून तांणी अपहरसिल्लें थंयसर उट्टू केल्लें जावंक पुरो. अशें सबार रितीन सबार दृश्यां. भाव भयणीनो, तीं सगळीं मनशां तांच्या राटावळींत आसलीं, तांच्या राटावळींत. जरी तरी तांकां पयलें कांय इशारो मेळुलो जाल्यार, फलाण्या दिसा अशें घडटलें म्हूण तांकां इशारो मेळुलो जाल्यार तीं भोवशा त्या गांवांत हांव पयस वेता आसलीं, कोण ना. तांचो जीव वांचयता आसलीं, कोण ना. तांकां कळीत नातलें, जागृती नातली. एकाच जाणें हें घडलें आनी तांची परिस्थिती तशी जाली. भाव भयणीनो, आमी वर्साच्या अखेरेक पावल्या. येवनचो आयतार उपरांत क्रिस्तरायाचें फेस्त, देवसुतेचें 9वें वर्स आमी सुरू करता आसतना पवित्र सभा आमकां आज 2 संगती नियाळ करूंक आपयता. पयली संगत संवसाराचें अंत्य, आनी ती घडी कशी, खंयच्या वेळार, खंयच्या रितीर घडटलें कळीत ना. जेजूनच म्हणलां, चोर येता आसतना सांगना,
तशेंच हें घडतलें. दुसरें सोमयाचें दुसरें येणें. जेजू सर्गार चडोवन वेता आसतना परत तो येता म्हणून त्या सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी पातिल्लें आनी जेजून सांगलां, जैतेवन जावन संवसाराची जडटी करूंक हांव येतलो. संवसाराची म्हणजे आमची जडटी करूंक तो येतलो. तशें जाल्यार आमी जागृत रावोंक जाय, आयतीं रावोंक जाय. तो आयच्या देवसुतेचो विशय. जेजू सर्गार चडोवन गेल्ल्या उपरांत सुरविल्ल्या क्रिस्तांवां मदें सभा रितींनी घुसपड आसली आनी एक संगत तांच्या घुसपडीची जावन आसली. संवसार केदाळा अखेर जाता. दुसरें, जेजू केदाळा जैतेवन जावन आनी एक फावटी येता. ही एक घुसपड तांचे मदें आसली आनी त्या खातीर थोड्यांनी सांगचें आसलें, इतल्याच दिसांनी इतल्याच तेंपान जेजू परत्यान येता आनी संवसार अखेर जाता. आनी त्या वरवीं लोक इल्लोसो भियान खावजेणेन आसलो आनी तांचे थोड्यांचें चिंतप आसलें, आमकां सोमी सर्गार व्हरतलो गी, आमच्या आदीं मरण पावुल्ल्यांची तांची गत कितें. आनी ह्या विशयांत इल्ली घुसपड आशिल्ल्या वेळार आयच्या दुसऱ्या वाचपान तेसालोनिका घरांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा, आमी भियोवची गरज ना. सोमी येतलो, संवसाराचें अंत जातलें, आमी जागृत रावोंक जाय. आमी बेकार भोंवचें न्हय, आमी कसलेंच परवानांतल्या वरी जियोवचें न्हय. आमचे मदें मरण, आमच्या फुडें मरण पावुल्ल्यांक की सोमी सर्गी उबारून व्हरतलो. त्या उपरांत आमकांय तो त्या कुपांचेर व्हरतलो आनी आमी थंयसर ताचे सवें सासणाक जियेतले. पूण आमी जागृत रावोंक जाय. त्या विशयांत खंत करची गरज ना. आमी जागृत रावचें, आयतें रावचें. हें चिंतप आनी किल्लें भोव बऱ्या तरान आमी समजून घेवच्या खातीर आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत पवित्र सभा 10 जाणां दडयांची वोपार आमचे मुखार दवरता. 10 जाणां दडयो. भाव भयणीनो, आमी आतांच्या आमच्या काळाची लग्न उत्सव, काजाराचो उत्सव मतीन दवरून हें घडीत आमी नियाळोवंक गेल्या जाल्यार आमकां अर्थ जावचो ना. जेजून हें घडीत सांगता आसतना ताच्या काळार घडच्या त्या लग्न उत्सवाचो तो अर्थ मतीन दवरून चिकोवन दिल्ली. जेजूच्या काळार जुदेवांक लग्नाचो उत्सव एक व्हडलो संभ्रम तो उरल्या सर्व संभ्रमा पैकी उंचलो संभ्रम. आनी त्या संभ्रमाक कोणायकी एक आपोवणें दिलें म्हणटा आसतना मानाची गौरवाची संगत म्हाका ताणें लग्नाक आपयलां. एक व्हडलो संतोश असो तो. आनी तो उत्सव 1-2 दीस न्हय, साबार दीस उरतलो. 8 दीस, 10 दीस, 12 दीस, 15 दीस पर्यंत हो संभ्रम चलतलो. तांचीच रीत रिवाज ताका आसली. आनी ह्या रिवाजा पैकी एक प्रमुख रिवाज कितें गे म्हळ्यार होरेतान ताच्या देड्यांक घेवन होकले गरवेचें. आनी ताणें वेता आसतना ताणें केदाळाय वशयत, कितल्या दिसा उपरांतय वशयत, दिसाकी वशयत, मध्यानेरी वशयत, ते ताची मर्जी. आनी ताणें वेता आसतना होकलेन आनी तिच्या देडयांनी राखोवन रावोंक आशिल्लें. रातच्या वेळी होरेत आयलो जाल्यार तांणी दिवो पेटोवन धरून होरेताक राखोवंक आशिल्लें. कित्याक रातच्या वेळी काळोख आनी तवळ आतांचे बरी वीज दिवे नातल्ले. होरेत राती आयलो जाल्यार तांणी दिवे घेवन रावोंक आशिल्लें. आतां हे 10 जणी देडयो होकले सांगता न्हवऱ्याक राखोवन आसात लग्ना साला भितर वचून त्या संभ्रमांत वांटेली जावच्याक. तांचे पैकी 5 बुदवंत कित्याक तांकां कळीत आसलें. पयल्यान तांणी समजून घेतलें होरेत येतना वेळ जावंक पुरो, मध्यान जावंक पुरो. त्या खातीर कितें करतात, 3 दिवे व्हरतात आनी एका कळसुलांत गरज पडटा तितलें तेलय व्हरून वेतात. होरेत येता आसतना तेल दिवटोणेक घालतात, दिवो पेटयतात, होरेता सांगता भितर वचोंक तीं सकतात. बूद नातलेल्यो, तांणी दिवे मात व्हेल्ले, तांचे कडेन तेल नातल्लें. निमाणे घडये होरेत आयलो म्हूण बोब मारता आसतना, होरेत येता आसतना कोणें एकल्यान व्हडल्यान बोब घालूंक आसली, होरेत आयलो म्हणून. आनी त्या वेळार सगळ्यांनी तयार रावोंक जाय आसलें. आनी ही बोब आयकता आसतना तांचे कडेन दिवे आसा, तेल ना. आनी त्या वेळार तेल आसल्ल्यां कडेन तीं विचारतात, आमकां इल्लें तेल दिया.
ती म्हणटात आमकां आनी तुमकां म्हणटा आसतना तेल पावचें ना, तुमी वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी त्या राती मोलाक घेवंक गेलीं, त्या खातीर तांकां पिशें म्हणटात. रातीचे वेळी आंगडी उक्ती आसचे ना. पयल्या तरान पिशीं ताणीं तेल व्हरूंक ना. दुसरें बूत नासल्यो, कित्याक रातच्या वेळी तेल सोदून तीं गेलीं. पयशे तांकां मेळ्ळें कोणा खंयगी. आनी तें घेवन दिवे पेटोवन येता आसतना हांगासर संभ्रम सुरू जाला. बागलार तीं बडयतात, आमकां भितर खाण घे, दार उक्तें कर. तो होरेत वा येजमानी म्हणटा, तुमी कोण म्हूण हांव वळखना, तुमी वसा. भाव भयणीनो, ही वपार आनी हो अर्थ, ह्या वपारीचो अर्थ आमच्या जिणयेक कितें हें वाचप आज आमकां दिवन ह्या वाचपांत आमी कितें नियाळ करूंक पवित्र सभा आमचे तावन आशेता. भाव भयणीनो, पयल्यान पयलें आमी समजून घेवंक जाय, ही आमचें संवसारीक जिवीत फकत तयारायेचें. हें संवसारीक जिवीत आमचें शाश्वत न्हय. आमचें शाश्वत जिवीत सर्गींचें राज. त्या राजांत आमचें जिवीत अंत नासलेलें तें सासणीक. आनी थंयसर आमकां भितर घेवचो जेजू जावन आसा, आमचो सोडवणदार, आमचो होरेत. आनी ताका मेळचें आमच्या ह्या जिणयेचो उद्देश. ही आमची जिणी, संवसारी जिणी, ताका राखून रावचो वेळ. आनी ताका आमी राखून रावता आसतना आमचे दिवे घेवन आमी राखून रावोंक जाय. आमचो दिवो पालवोवचो न्हय, आमचो दिवो पेटलोलो आसूंक जाय. आनी तो पेटलोलो दिवो घेवन त्या दिव्यांत तेल आसून तें घेवन आमी सर्गींच्या राजाक सोम्या सवें वचोवंक जाय. आनी तो जावन आसा सर्गार सोडून येता आसतना ताच्या शिसांनी ताचे कडेन विचारलें, सोम्या, तूं इस्रायेलाचें रायज पुनर्स्थापीत ह्याच वेळार करतलोय गी, म्हणजे तूं जैतेवन जावन ह्या वेळार येतलोय गी? आनी त्या वेळार जेजून सांगली जाप, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय. तुमी त्या विशयान खंत करची गरज ना. फकत तुमी जागे रावोंक जाय आनी आयती रावोंक जाय. तर भाव भयणीनो, आमच्या जिविताची ती दिवटोणी पेटलेली घेवन आमी सदांच आयती रावोंक जाय. आमकां पवित्र स्नान दिता आसतना आमकां धवी मुस्तायकी घाल्ली. आनी तवळ याजकान म्हणलें, ही धवी मुस्तायकी तुज्या पवित्रपणाची कुणां जावं. आनी ही मुस्तायकी केदाळाय धवीच नितळ निर्मळ सांबाळ. ताचो अर्थ आमी सदांच देवाक मानवली जिणी जियोंक जाय आनी आमच्या जिणयेचो तो दिवो सदांच पेटोवन उरोवंक जाय. एक वात आमच्या आवय बापायक आनी मोदोरणीक दिवन सांगलें, ही वात सदांच जळटी तुमी सांबाळूंक जाय. ताचो अर्थ आवय बापायनी मोदोरणींनी भावार्थाचें तें देणें तांच्या भुरग्यांक दिवंक जाय. आनी त्या भुरग्यांनी व्हड जाता आसतना तांणी तांकां मेळिल्लो भावार्थ सदांच जळटो सांबाळूंक जाय. आनी हें ह्या संवसारांतलें आमचें काम. तशें आसतना भाव भयणीनो, आमचो तो दिवो सदांच पेटोवन उरच्या खातीर आमी कितें करूंक जाय? पवित्र सभाच आमकां थोड्यो सवलती दिता. सक्रामेंत आमकां आसात. ते सक्रामेंत आमी घेता आसतना आनी तांचे पैकी 2 सक्रामेंत, येवकरिस्ताचो प्राचिताचो सक्रामेंत आमी तवळ घेता आसतना आमचे जिणयेचो भावार्थाचो तो दिवो आमी पेटलोलो उरोवंक प्रयत्न करूंक जाता आनी प्रयत्न करूंकूच जाय. दुसरें, देवाचें उतर वाचचें, मागणें करचें, कुटुंबाची मागणी म्हणची, कुटुंबाचो तेर्स आमोरी म्हणची, जाता जाल्यार हप्त्या मदें मिसाक येवचें, जाता जाल्यार आराधनाक मेळचें, पवित्र संगती आमी पाळच्यो आनी ह्या मुखांत्र तो दिवो आमी पेटलोलो सांबाळूंक आसा आनी तें आमी करूंक जाय. थोडे फावटी आमकां इल्ले त्रास जाता जावंक पुरो, प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी, पूण आमी हातूंत सुकचे न्हय. त्यो संगती मात्र आमकां भावार्थान जिवाळ आनी घट दवरूंक शकतात. आमचो दिवो पेटलोलो उरचे जाल्यार ताका आमी तेल घालूंक जाय. कसलें तेल? तेल बऱ्या करण्यांचें. देवाक मानवल्ल्यो आनी पेल्याक मानवल्ल्यो करण्यो आमी करूंक जाय. पेल्याच्या गरजांक पावचें,
पेल्याक बरें करचें आनी हें सगळें आमी करता आसतना आमच्या जिणेंत बऱ्यो करण्यो आसात आनी त्या बऱ्यो करण्यो आमच्या जिविताच्या त्या बोवार्थाक तेल घालता आसतना आमचो दिवो बोवार्थाचो तो केदाळाय परजळोवंक आसतलो आनी तो जळोन उंत आसतलो. भाव भयणीनो, दिवो थोडे फावटी तेल नासल्यार मात्र न्ही, तेल आसल्यारय थोडे फावटी दिवो पालवता. वारें आयलें जाल्यार आमकां कळीत आसा, पयलीं आमच्या घरांनी चिमणी आसली, आमी खंय घरांतल्यान भायर वता आसतना पालवता म्हणून आमी ताका आड धरचें आसलें, चिमणी पालवंक नजो, दिवो पालवंक नजो म्हणून. तशेंच आमच्या भावार्थांतूय थोडे फावटी वारें वादळां येतात आनी तीं वारें वादळां आमी आडोवंक जायना जाल्यार आमच्या भावार्थाचो दिवो पालवोन वता. ह्या दिसांनी आमकां मिसाक येवंक कश्ट, थोडो तें आमकां मीस नातलें. परगांवांत आनीकय थोड्या गांवांनी मीस ना. आमी बागी, कित्याक आमकां इगर्जेक येवन मिसाचें बलिदान भेटोवंक अवकाश आसा. एक वारें वादळ आयलां संवसारार आनी ह्या वाऱ्या वादळाक सांपडोवन मीस नाका मागणें नाका म्हण आमी एका तराच्या भिरान रावल्या जाल्यार हें वारें आमचो बोवार्थ नश्ट करून सोडटलो आनी बोवार्थाचो दिवो पालवोन वेतलो. जावं पुरो कश्ट आयले, पिडाशिडा आयली, निराशा आनी कितेंय घडटा आसतना असलीं वारें आमच्या जिवितांत वळटा आसतना देवाचेर आमी विश्वास दवरलो जाल्यार बोवार्थ घट उरतलो आनी आमची दिवटोणी ती वा तो दिवो केदींच पालवोवचो ना. संवसारी जिणींच म्हूण चिंतून आमी जियेल्या जाल्यार आमची ती निमाणी घडी येता आसतना आमकां कांय आसचें ना. तो व्यक्ती तलवार घेवन आसलो, ताच्या पांयां मुळांत ती नाणीं आसलीं, कांय ताका उपकाराक पडोवंक नात, कित्याक तें ताका व्हरून वचोवंक साध्य जावंक आनी तो चुकलोच भस्म जावन गेलो. आमच्या समाजान घडल्यान घडिता ग्रेस्त मनीस संवसारी संगतींत बुडोवन गेल्ले, आस्त दुडू जागो वट्टू करून आसले. एक घडी आयली, हार्ट अटॅक जालें, गेलो बावडो. आमकां तशें जावचें नाका. आमी केदाळे जागृत रावूंक प्रयत्न करचें. कार्लो अकुतीस तुमी आयकलां जावंक पुरो, ऑक्टोबराच्या 10 तारखेर आमच्या पापा साहेबान ताका सांत म्हूण पाचारलो. तो ह्या संवसाराक जल्मल्लो 1991 इसवेच्या मेयाच्या 3 तारखेर, म्हणजे वडदीच्या की 4 दिसां पयलें जल्मल्लो भुरगो. ह्या संवसारांत फकत 15 वर्सां जियेल्लो. 2006 इसवेच्या ऑक्टोबराच्या 12 तारखेर मरण पावल्लो. 91 इसवेन जल्मल्लो, 2006 इसवेन मरण पावल्लो. फकत 15 वर्सांची जिणी. आधुनीक काळाचो भुरगो तो सांत जालो. केदाळाय मिसाक वेचें, बऱ्यो करण्यो करच्यो. ताचे आवय बापूय तितलें भाग्यवान न्हय. ताच्या आवयन म्हणलें, हांव म्हज्या जिणगेन फकत 3 फावटी मिसाक गेल्लीं, तेज्या पयल्या कुंगाराक, क्रिस्माक आनी लग्नाकय. पूण हो भुरगो ह्या जगांतय आनी उरल्या रितीन भावार्थान वाडोवन आयिल्लो. 15 वर्सां फकत मागीर लुकेमिया, ब्लड कॅन्सर ताका जावन, रक्ताचें कॅन्सर जावन हो भुरगो मरण पावल्लो. 15 वर्सां ह्या संवसारान जियेल्लो, सांत जालो. पापा साहेबान ताका सांत म्हणून पाचारलो. आदी मागांतलो न्ही, आमच्या काळाचो, ह्याच वर्सांतलो. ताणें सांगचें आसलें खंय, हांव मोरोंक संतोश पावतां. कठीण कश्ट जातालो तो कॅन्सरा वरवीं. हांव मोरोंक संतोश पावतां, कित्याक एकच 1 मिनट विबाड करिनासतना हांव जियेलां. देवाक मानवोवच्यो संगती हांवें केल्यात. ताजें उतर, 1 घडी हांवें विबाडूंक ना. देवाक मानवोवच्यो संगती हांवें केल्यात, त्या देखून हांव मोरोंक संतोश पावतां. भाव भयणीनो, आमच्या मरणाची घडी जावंक पुरो, जेजूच्या दुसऱ्या येण्याची घडी जावंक पुरो, संवसाराच्या अंताची घडी जावंक पुरो, आमकां दुखाची जावची नाका. त्या होरेतान त्या 5 जाणां दिड्यांक तुमकां वळखना म्हणलें आनी बागेल उक्तें करूंक ना. आमी आमचें जिवीत अखेर जावंक वता आसतना आमचो स्वामी आमकां तशें म्हणना जावं. ताच्या बदलाक भावार्थाची दिवो तुवें सदांच पेटोवन दवरलाय. शाबास, ये म्हजे सांगाता संतोश पाव. ह्या संभ्रमान भागीदार जा म्हणून आमचो स्वामी म्हाका आनी तुमकां सांगून दी म्हणून आमी आशेवया, मागया आनी ताका मानवल्ली जिणी जिवंक आमी प्रयत्न करया. आमेन. उबे रावया.
आमकां मेळिल्लें बावार्थाचें देणें संतोशान आमी उचारया. सतमंतान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रात्म्या वरवीं गर्भेन सवलो अंकुर मरियतान जल्मलो पंच प्रतकाले ताका कुर्सार सुटलो तो मेलो ताका गेलो तो मेल्ल्यांमध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गात सोडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तांकां जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्रात्म्या कॅथोलीक पवित्र भक्तांचो एकठार पातकांचे मोक्षाणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. बाबा भयणीनो, ह्या मिसाक येता आसतना सबार मागणी ते सावा आमी घेवन आयल्या. सांगाताच आमचे हेर इरादेय सुम्या समोर आतां आमी दवरया. बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्याने तांचे तबेन दिल्ल्या सर्व भावार्थी लोकांक बरे आत्मीक मुखेलपण दिवंक आनी तांचे थंय कोरो भावार्थांनी बरवसो वाडोवंक सदांच वावर करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्याने लोकांची सदांच सेवा करूंक आनी तांची सर्वतोमुख अभिवृद्धी करूंक वावर करीशें कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या पिरगजेच्या सव लोकांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुवें आमकां दिल्लीं देणी आनी तालेंतां एकामेका थंय उदार जावन वांटून आनी अशें एकामेकाचो मोग करूंक आमकां प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या सव युवजनांचेर आनी भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. भावार्थाच्यो संगती बरी रितीन शिकून तांचो भावार्थ घट करूंक आनी आपल्या जिणये मुखांत्र तुज्या पुता जेजूक साक्ष दिवंक तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. ह्या येवकरिस्ताच्या मेसा बोवारी जमो जाल्ल्या आमी सर्वांनी भावार्थांनी बऱ्या करण्याचें तेल घेवन तुज्या पुताच्या येण्याक सदांच सायती रावूंक कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. बापा, कोविड-19 पिडे वरवीं संवसारार कश्ट दिल्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडे वरवीं कश्ट दिल्यांची तूं बिरमोद पाव. आपोडन तांकां तूं गूण कर. हे पिडे वरवीं मरण पावल्ल्यांक सासन विशेव दी. पिडेस्तांची सेवा साकरी करतल्यांक हे पिडेतावन राख. तांच्या सेवेक तुजें इनाम तांकां लाभो. पिडा विस्तरलेल्या वरवीं कश्टांक सांपडलेल्या सर्वांक तुजो दैवीक आदार लाभय. तुजे दयेन आनी पदवेन बेगिनसी पिडा निवार आनी आमकां सुशेग दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. मौनपणी आमच्या खासगी गरजां खातीर आतां आमी मागया. मुगाळा बापा, तुजे समोर आमी दवरलें सर्व मागणी दयेन तूं स्विकार कर. उतरांनी उचारूंक सांगूंक नातलीं आनी सबार मागणी गरजो आमच्या काळजांनी आसात. प्रत्येक जावन आमी मागता संवसारांत विस्तारलेली ही पिडा बेगीनच तूं अखेर कर निवार. मनशाच्या पातकाक ही शिक्षा तर आमकां तूं बक्षी. आमच्या कश्टां वावंटीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सदांच जागी आनी आयती रावोंक तुजी कृपा आमकां लाभय. ही आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. जीवित
तकलून देणे देखू ग्रासत म्याचो जिवीतला भय म्हाका बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान चड पदवेदार देवा बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नव्या सभेच्या आदावा सर्वस्फोट मानून घेव. मुगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कश्टां मरणाचो संभ्रम आमी चलयता. ही आमची बेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या महिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 गणवारांचो सर्वेस्फोट. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुकाचे. उत्सर्गी तुकाचे. उत्सर्गी तुकाचे. उत्सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. उत्सर्गी तुकाचे. उत्सर्गी तुकाचे. उत्सर्गी तुकाचे. उत्सर्गी तुकाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक दादन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट आनी मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
Bawarta so good purgatoria. जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिविताचो उंडो ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मळपळ्योंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरये देवाचे माये सांगाती, भगेवन जुजय तिचो भोवनिस्कळवंत पती, भगेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनात. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवश्यान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन चड पातकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर आनी ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवें आसो. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबा भयणीनो, पळया जेजू क्रिस्ताक देवाची शेळी ही संवसाराची आनी आमचें पाप काडटा. ताच्या जेवणाक आमकां ताणें आपयलां. आमी सुभागी. सुम्या तुमच्या पवित्र म्हाका फावना पूण चलतना म्हाका भलायकी मेळटली.